उजगांवच्यो जमिनी दिल्लीवाल्यांच्या घशात घालपाक दिवचे नात. कुमदी जातीन उजगांवच्यो जमिनी गांवां भायल्यांक दिवपाक थळाव्यांनी खर विरोध केला. कुमदी जातीच्या ह्या कारवायेचेर उजवाड घालपाक थळाव्यांनी व्हडली बसका आपयल्ली. उजगांवकारांनी कोमुदिदादीच्या गांवां भायल्यांक जमिनी दिवपाच्या निर्णया विरोधात गांवांत निषेध बसका घेतली. हे बसकेचे रुपांतर व्हडल्या आंदोलनात करपाचो त्यांचो यत्न चल्ला. सगळ्या उलोवप्यांनी तसो हावेस उक्तायलो. कॅसिनो चलोवपी आणि गोमांस निर्यात व्यवसायात असलेल्या मित्तलाक 45,000 चौखण मीटर जमीन दिल्या. तेकाय लोकांनी हरकत घेतली. तशेंच 1.5 कोटी रुपयांच्या अर्थीक मजतीचेर आधारून थळावें देवूळ बांदपाक पळयतात त्या संदर्भात लोकांनी विचार मांडले. भूमिका देवी मुखार आदिनाथ देवस्थान अशी मांडणी करून लोकां मदीं फूट घालपाक सोदतात असो दुबावय उक्तायलो. आयकात उजगांवकारांची थेट शिटकावणी. ज्या टायमार पोर्तुगीज हांगासर येयल्ले पळय तेन्ना आमचे जाणटेले हांगा आसले. तेन्ना देवळां कोणी राखली? आमच्या जाणटेल्यांनी राखली. हेज्यान पयलीं आमचे लोक शिकलेले नासले, भायर आसले, शेतां करताले, काजू करताले. हे काडून घेतले म्हणून ते तकले सकयल करून रावताले. आयज ती परिस्थिती आसा ना. आयज आमी प्रत्येकाच्या घरांत दोग तीग जाण शिकलेले आसा. सरा फुडें आता प्रत्येक जण पोटाक लागून खंय ना खंय तरी कामाक वयता. प्रत्येक जण 1,000 2,000 रुपया काडपाक शकता. कशें आसा, कितें जर करतलो जाल्यार पयशांचें हें पयलीं जाय पडटा. आमच्या बरोबर कितलेशेच जाण आमकां पयशे दिवपाक आसा. पयशांक लागून कोणूच दिवपाची गरज ना. या फुडें वचपाक जाय. फुडें सांगा मोठ्यान. खंय खंय सोरयो मारल्या तितल्यो काडून उमटून उडोवपाच्यो. पळोवया कोण केदे आसा ते आनी सगळे कंप्लेटी घालून दवरपाच्यो. पयल्यान पयलीं आतां आमकां म्हापसा मॅजिस्ट्रेटा कडेन कंप्लेंट घालपाक जाय. ती आमी ऑलरेडी रेडी केल्ली आसा. हेच जर आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मुद्दे कितें कितें येयल्या ते तेका लागून आमी फुडें वचपाक जाय जाल्यार एक आतां ग्रूप जातलो. त्या ग्रुपान सगळे जाण स्वता कोण तुमकां विचारचो ना. कोणाकूच गरज पडलेली ना. तुमकां जर दिसता तुमची भूमी तुमकां जायी जाल्यार प्रत्येकान आपलें नांव दिवन मेंबर जावचो पडटलो. आतां आमी जे हांगा आसा तेज्या पेक्षा 10 पट आमची भुरगीं बाळां सुद्दां हांगा येवपाक जाय. फुडले मिटिंगेक अशी रॅली जातली, अशी मिटींग जातली, खंयच जावना तशी जावपाक जाय. जशें चिमलागरांनी केला पळय तेज्या पास्ट हांगा करचें पडटलें आनी आमी तें करतले. आयज उजगांव हे कोणाचे हे 12 जण हे म्हणून आमी दाखोवन दिवपाची गरज आसा. तेका लागून कोमुलदादेचेर हात घालपाची सामकी गरज आसा. जी आमची कोमुलदादान आमची कोणाची घरां आसा ती कोणूच मोडचो ना. तेजी खबरदारी आमी घेवपाक जाय. तो कोणूय आसूं मागीर प्रत्येक जर कोमुलदाद तुमी जर 114 काडून पळयत सकल जो अदर रायट्स म्हणून जंय आसा पळय न्हू थंय आमचेच कोणाचें तरी नांव आसतलें. पयला कोणी 114 मुद्दम काडून पळया. 200 नंबर सर्वे नंबर मार आनी पळय. 215 मारून पळया, 216 मारून पळया. तितूनय आमचीच नांवां आसतलीं. हेंच्यांनी आतां कशीं नांवां घातल्या आनी कितें घातल्या ही तांकां दाखोवन दिवची पडटली. आनी जेणे कोणी ही केल्ली आसा पळय न्हू तेका तेजो जो तो कोण गव्हर्मेंट एम्प्लॉई आसतलो तो कोणूय आसूं तेका रिजायन दिवचें पडटलें आनी तेका भितर उडोवपाची सामकी गरज आसा. ही जी कोमुलदादीची जी जमीन आहा ही हेंच्यांनी 8 दिसां भितर एक सेल डीड करून तेज्या नांवार 114चेर 50,000 48,200 नंबर जो हेणी रोहनान बाबलून सांगला तो 114 हे केल्लो आसा. आमचे कडेन मोबायलान हांव प्रिंट हाडनोय. आनी हें सगळें करपाक आमच्या वांगडा काल तेंचोच घटक म्हणजे बाकीचेय आसले पण मनीषा उजगांवकर हेणीन सुद्दां काल बरो वांटो उडयल्लो. तेणी सगळे जे आहा डॉक्युमेंट तेजे कडेन आसले ते बी खंय वाटेर आहा येवपाचें आहा. सामकाचो उद्देश इतलोच. हे आमी जो लढो घेता आयज अशें जमले आनी फाल्यां घरा गेले विसरले अशें ना. कारण आमचो हक्क आहा, आमचे भुरगे आहा. सगळ्या गांवांनी बारीक बारीक घरां आहा. 5 भाव आहा. 5 भाव आसतना प्रत्येकाक पार्टिशन करून रावचें पडटा. आमी तेंचे कडेन विशय असो मांडला की तुमी जी भायल्यांक दिता जे दिल्लीवाल्यांक जी जमीन दिता ती दिवं नाका. आनी तेंच्यांनी विशय कसो केला की आमी देवूळ बांदता म्हणून. रायट, तुमी देवूळ बांदा. आमचो बी देवूळ तो आदिनाथ देवस्थान हें आमचें आहा. आमकां बी आमचें देवूळ जाल्लें जाय. थंय आमचो विरोध कोणाचो खंयच्याच उजगांवकारांक आसतलो देवळाक पूण हे जमनीक आसतलो. कारण कित्याक तुमी भायल्यांक जे दिल्लीवाले आहा आनी खंयच्या देशाचे आहा आनी तांकां तुमी हांगा हाडून ह्यो जमनी 50,000
आम्ही काय विषय काय सांगू ना, फक्त ही जमीन आहा आमच्या उजगांवकारांक दिया, एक प्लॉट करून दिया आणि ह्यो ज्यो जमनी दिल्लीवाल्यांक दिया. तुम्ही आता पळया पणजे ते सायडीक जेवटेन सगळे जमनी पळया कोणाक दिल्या त्यो. आणि ते दिल्लीवाले हांगा येवन मोज मजा तेंच्यो पार्ट्यो हे ते करूं जायना. जाल्यार आमी एक जावन हो लढो करुया, लढो चालू ठेवया आणि ह्यो ज्यो कमलदाची जमनी आहा त्या आमच्या सगळ्या भुरग्यांक आमी घेवपाची सगळ्यांक तपासतात आहा. आतां एक प्लॉट घेवपाचो सगळ्यांक तपासतात आहा. सगळ्यांक दिवनी आणि सगळे घेवया. तिस्कार सगळ्यो जमनी सोंपल्यो. आतां पावले खंय? उजगांव. उजगांव म्हटल्यार मेन तेंच्यांनी टार्गेट दवरलेलो खंयचो? कल्लपवाडा. कल्लपवाडा तेंच्यांनी सोबून काबार केले. तेच्या फुडले जमीन आसली ती मशरुमा कडली. आतां विशय मोठो कित्याक पावलो? मेन म्हटल्यार त्यांनी विकले भायर आणि तेजे 2 बिझनेस खंयचे? कसिनो आणि बीफ. जेन्ना आमच्या गांवान हो बीफ स्लॉटरी म्हणजे गोरवां स्लॉटरिंग करतले जावं कसिनो चलतले. आतां तुमकां खबर आसतलें बीच लायनीक जेन्ना कसिनो चलता थंय कसले कसले वेव्हार चलता आणि तेजे दुश्परिणाम त्या गांवाक भोगचे पडटा. हे सेम हांगासर चलतले. आणि हो एक बारीकसो प्रोजेक्ट अशे आनीक भरपूर प्रोजेक्ट येवपाचे उजगांवान. अजून कमुंदा जमीन सोंपोंक ना, भरपूर उरला आणि इल्ले करून तांकां आतां संवय जाला पयशे घेवपाची. आज पर्यंत उजगांवान ह्या कमुंदात कमिटीन कितें केला डेव्हलपमेंट? इतल्या करोडांचो पयसो तेंचे कडेन येयला आसतलो फंड, मागीर इतली वर्सां कित्याक बांदूंक ना? आतां तांकां याद येयली. आयज आमचे 12 वांगडी जेन्ना भुमिका देवूळ बांदूंक वयता फुडें सरला तेन्ना तांकां याद येयली आदिनाथ देवूळ बांदपाक जाय म्हणून. आणि इतले भिकारी जाला दिल्लीवाल्यांक दिवपाक आणि तेंचे कडल्यान कमिशनां घेवपाक. कितल्याशाच लोकांक जमीन ना. आमचे बारीक जे लोक आहा जेंकां जमीन ना तेंकां जमीन दिया. भायर कित्याक विकपाक जाय? आमी डोनेशन दिता तुमकां. आणि उजगांवान हेच्यान फुडें जे प्लॉट विकतले कमुंदाचे प्रत्येक प्लॉटाचेर कंप्लेंट वयतली. आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो कमुंदात जमनी आमच्या गांवच्या लोकांनी राखून दवरलेल्यो त्यो तेंच्यांनी ज्यो हडप केल्ल्यो आसा 1 स्क्वेअर मिटर सुद्दां तांकां आमी दिवचे ना.